ऐकल्यात स्फुतात स्वर्गीच्या बोलेस्ट्रासा स्वर्गार्थान देवून आयलाय संसारात माथो घालाय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका देता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका देता वास्तुऱ्या स्वर्गार बुकेचे सोंपले सुस्कार उड्याचे घेतले रूपले जालोय तूं जेवण आमचे नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका देता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका देता मोगाच्या बाबा भयणीनो उंड्याच्या रुपान जेजू आमचे मदें हाजीर जाला आमच्या मोगा पासत मनीस जालो काळजीदारपणान कोस्ट मरण सोसले आनी जिवंत जालो ह्या जिव्या सोम्यांक ह्या वेळार बाबार्थाचे नदरेन आमी पळयता अस्कोतांक बळ दिवपी भिवकुऱ्यांक काळजीदार करपी जेजू मुखार आमी आसा जेजू आमचो देव आमच्या जिविताचो दोनी म्हूण मानून घेवन आनी ताची सगळी पदवी ओळखून सगळे खालतिकायेन ह्या आमच्या सुम्यांक आनी दोन्यांक नमस्कार करुया सगळीं बसुया जिविताचे यात्रेंत जेजू आमचें काळजीदारपण जेजू आमचें बळ आमचे अस्कतायेंत तो आमची घटाय आनी दर दिसाक हें देणें आमी जेजूचें घेता जेजूकूच लागून आयज पासून जिवीत आमी जियेता कितल्यो आडकोळी कोश्ट आमच्या जिवितांत आसात कितले निराशेपण दूख आमी सोंसता जिविताक फुडो करूंक जायत्यो अवघडायो येतात पूण तोच जेजू आमकां काळजीदार करता आमकां नेट दिता आनी आमी भूंय पडल्यांव जाल्यार पासून परतून आमकां वयर उबारता ह्या ताचें हें ताचें उदारपण ह्या वेळार आमी ओळखुया आनी ल्हान ल्हान वाक्यांनी ताका आमी आर्गां दिवया ताका दिनवासूया आमचो जबाब जातलो आर्गां तुका जेजू तूं पृथ्वेचो रोसणार देखून आर्गां तुका जेजू तूं देव खरो देव गप्पांतलो देखून आर्गां तुका जेजू तूं आमचो जीव दातार देखून आर्गां तुका जेजू
जेजू उंड्या रूपान हाजीर जाताय देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमचो सडबुणार देखून आर्गां तुका जेजू, तूं मनशा तारोक देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमचो किल्लो देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमचो इश्ट देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमकां लागींच आसाय देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमचो ओरंब देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमचो शेवट देखून आर्गां तुका जेजू, तूं आमचें सासणाचें सूख देखून आर्गां तुका जेजू। आतां आमी व्हडल्यान जबाब दितले, हांव तुका आमी दिनवासतांव। जेजू तूं आमकां निराशीपणांत बळ दिताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू कोश्टां वेळार आमकां सोसणीक करताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू जिविताचे वादळ मोडांनी धीर दिताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू पिडेंतलीं आमकां बरीं करताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू स्वताक गवाय दिवंक आमकां काळजीदार करताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू वायटा विघ्नांतलीं निवारताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू बक्षणें दिवन नितळ करताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू कृपेन आमकां भरताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू देंवचाराच्या चोपक्यांतलीं वाटायताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। जेजू आमकां स्वर्गार पावयताय देखून तुका आमी दिनवासतांव। आनी आमची आर्गां आनी दिनवास एकाच ताळ्यान आर्गां तुका सोम्या हें दुलपद गावून आमी देवाक भेटोवया। आर्गां तुका सोम्या, आर्गां तुका दोनया, आर्गां तुका आर्गां तुका आतां सासना। आर्गां तुका सोमया, आर्गां तुका दोनया, आर्गां तुका आर्गां तुका आतां सासना। ह्या वेळार जेजूचो संदेश आयकूंक आमची काळजां मनां तयार करुया। ताचें उतर दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरसादी भाशेन, ताचें उतर जिबे आनी सुडसुडीत, काळीज मन तपासता। ताचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड, ताचें उतर आमकां घोट आनी काळजीदार करता। तोरे वेळार हें उतर आयकूंक आमी उबी रावया। भाग्योन मातेबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर। तेदना जेजू तांचे बरोबर जेसिमानी म्हणलोल्या मळ्यांत गेलो आनी ताणें शिसांक म्हणलें, हूं थंय वचून हांवें मागणें करिसोर तुमी हांगा बसात। आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोगां पुतांक ताणें आपणा बरोबर व्हेले। तेदना तो तळमळूंक आनी मिडमिडूंक लागलो। तेदना ताणें तांकां म्हळें, कोंतीन बरोन म्हजो जीव मरणाचे तोंडीर पावला, तुमी हांगा रावात आनी म्हजे संगाती जागरण करात। आनी मातसो फुडें वचून तो ओमतो पडलो आनी अशें मागणें करूंक लागलो, बापा म्हज्या जाता जाल्यार म्हजे वेले हें पात्र पयस वचून दी,
तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, तुका जाय तशें जावं दी. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. जेजून सदांच बापाची खुशी केली. आपल्या भौशीक जिवितांत जेजू जायते अपमान, नाकारणी, घात, धमक्यो आनी शेकी मरण भोगलें. पूण ह्या सगळ्याक ताणें काळजीदारपणान फुडो केलो. ताचेच कुळयेचे लोकांनी, जुदेवांनी ताका आनी ताच्या संदेशाक नाकारलो. ताच्या शिसांनी ताचो सांगात सोडलो, ताका घात केलो. जांचेर तो सुबेज पातयेतालो, जांची आकारणी ताणें केल्ली, जांकां जिविताची वाट दाखयल्ली, जांकां आपले लागशिल्ले इश्ट केल्ले, ताणींच ताका एकसुरो सोडलो. गरजेच्या वेळार ताणें ताका सांगात करूंक ना. जेजू बरें करूंक आयलोलो, सर्गींच्या राजाची खबर घेवन आयलोलो, पूण बरें ताका वायटान फारीक केलें. अजाचो खुरीस ताच्या खांदार घातलो, कांट्याचो मुकूट ताचे तकलेंत रमलो, आनी शेवटाक किर्मीदोरा मदें ताका कुर्सार मारून जिवेशी मारलो. हें सगळें आपणा सवें घडटलें म्हूण जेजू आदी फुडेंच जाणो आसलो. देखून थोडो वेळ ताचेर कांपेरो आयलो. आमी वाचपांत आयकलां तो थळमळ्ळो, ताचो गाम रोगतान वारवलो. एका खिणाक ताका दिसलें हे कश्ट नाकात, पूण मागीर रोखडेंच ताणें म्हणलें, बापा तुजी खुशी जावं. ही ताचे अस्कोतायेन अस्को तो रावंक ना, पूण बाप आपल्या सांगाताक आसा हें बळ दिवन काळजीदार तो जालो. आमचो संपूर्ण मोग दाखोवचे खातीर हो जिविताचो त्याग ताणें विचून काडलो, आनी काळजीदारपणाची उत्तम कोरणी कुर्सार मरून ताणें दाखयली. जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा, हांव तुमचो सोमी आनी गुरू जावन कोश्ट आनी दुमाळो सोंसतां, आनी हांवें अशें सोंसलें जाल्यार तुमकांय कोश्ट आसतले. पूण भियेनाकात, धीर धरात, काळजीदार जायात, कित्याक हांवें संवसाराचेर जैतवलें तशें तुमी जैतिवंत जातल्यात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां सगळ्यांक केन्ना ना केन्ना भिरांत येता. मनशांक, परिस्थितींक, वस्तूंक आमी भियेता. केन्ना केन्ना इतल्यो आगोड परिस्थिती की आमचेर कांपेरो येता. भिवन भिवन रावन स्वताक गवाय दिवंक आमी फाटी रावता. आनी सगळ्यां परस व्हडली भिरांत आमकां आमच्या जिवाची भिरांत, मरणाची भिरांत. आनी ह्या पासत आमचो जो लायफ इन्स्टिंक्ट आसा, जिवपाची तांक आसा, आमी जिवंक सोदता, ती तांक आमची भिरांत, मरणाची भिरांत उस्कोत करून उडयता. देखून जेजू म्हणटा, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियेनाकात. कुडीचो आनी अत्म्याचो जीव एकाच फाराक काडूंक तांक आसा,
देवाक भियेयात। ही भिरांत मोगाची भिरांत। देव तर आमचे बराबर आसा, कोणाक आमी भियेत? देव सगळ्यांहून शक्तिवंत, देव पदवीदार, ताचे शक्ती मुखार कोणूच तगचो ना, कित्याक तो आमचो रुचणार। आनी ह्या पासत आमकां फकत ताच्या मोगाची भिरांत आसची ना। म्हूण घडणी वायट प्रसंग, वायट परिस्थिती ना म्हूण खंयचोय मनीस आमी जेन्ना बरें करूंक सोदता, वायटाचेर निशेध मारता, दुसऱ्याक शिडकायता, जेजूच्या राज्याच्या मूल्यां खातीर उबी रावता, आमी भिवपाची गरज ना, कित्याक जेजू आमचे अस्कतायेंत बळ जाता। आनी पवित्र आत्मो आमचे अस्कतायेंक आमचे पासत मागता, थोडी शक्ती घेवन आमी दर दिसाक काळजीदारपणान जिविताची वाट, भावार्थाची यात्रा चलची आसा। आनी ह्या पासत आमचे प्रयत्नांचेर न्हय, पूण देवाच्या बळाचेर आमी पातयेता, आमचें जिवीत ताच्या आदीन करुया, आमची भिरांत ताजे मुखार दवरुया, आमचे प्रश्न आमचे कश्ट जेजू मुखार हाडुया, आनी ताचोच आदार सोदुया। वेगवेगळ्या जिविताच्या भागांचो हांव उगडास करतलो, तुमी तसल्या कश्टांक फुडो करतात जाल्यार तुमच्या दोळ्या मुखार तें हाडचें। आमच्या जिवितांत, आमच्या घराब्यांत कसलेय तरेचें व्हड दूख, अदृश्ट व संकश्टाचो वेळ येता तेन्ना आमचे राखांत येता, भिरांत येता। असले भिरांतीचेर आनी आकांताचेर जैत वरूंक जेजू आमकां काळजीदार कर। आमच्या कुटुंबाचो एक वांगडी वायट आनी मस्तें जिवीत जियेता तेन्ना आमचो इश्ट मित्र पातकाचो बोली पडटा तेन्ना जेजू आमचे बरे संबंद तुटून वचपाची भिरांत पयस कर, आनी ताका तुज्या मोगान शिडकावूंक कारेक्ट करूंक आमकां काळजीदार कर। समाजांत वायट चलता तेन्ना सृश्टीचो इबाड जाता, फोटींगपण आनी भ्रश्टाचार आमचे नदरेक पडटा, आनी तेन्ना आमी स्वताक उबी रावूंक, प्रवादीक ताळो उबारूंक मोगाळ जेजू तुजे भाशेन आमकां काळजीदार कर। आमच्या अत्मीक झुजांत सोमया जेजू तुजे भाशेन गोट रावूंक आमकां शिकय, दुस्मानाच्या फासाक तूं सांपडूंक न्हय, ताळणेच्या वेळार तुवें दुस्मानाक हारयलोय तशें आमकांय कर। आमचें पातोक ओळखूंक आनी जिविताचें बदलप करूंक आमकां काळजीदार कर। सोमया जेजू आमचेर वायट उलयतल्यांक, आमकां दुखयतल्यांक बक्षणें दिवंक आमकां आवगड लागता, तांचो राग आमच्या काळजांत आनी मनांत निवास करून आसा। कुर्साच्या पलंगार रावून तुज्या आरोप्यांक, तुका वायट करतल्यांक तुवें भोगशिलें तशें आमी आमचेर चुकलेल्यांक भोगसूंक आमकां काळजीदार कर। मोगळा जेजू जिविताच्यो परिस्थिती हारयता तेन्ना आमी उबी रावूंक आमकां काळजीदार कर। ह्या वेळार तुजो कसलोय प्रॉब्लम आसा, कसलेय टेन्शन आसा, कसलेय तुज्या खासगी जिवितांत वा कुटुंबांत ल्हार उप्रासलां, वादळ उप्रासलां, तें जेजूक सांग। थोड्यांच्या घरांत पिडेंत मनशां आसात, आनी ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाची बोली पडल्यांत जेजूक ही पिडा बरी जावंक जेजू कडेन माग।
आनी जिविताच्या सगळ्या तुफानात आनी आडकोळ्यांत जेजू आमचो आदार, आनी तो आमचो आदार जाल्यार ताचेर आमी पात्यताव. जेजू असल्या वादळ मोडांनी तूंच आमच्या आदाराक पाव, हेंच गायन करून आमी ताचे लागीं मागुया. जिवितले वादोळ मारता वादोळ मारता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव. दोर्यार होडे हालता दोलता तोचे संसार तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव. जेन्ना खोस्तो मोजेर येता मोजेर येता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव. एम्बोन मोचे लोडाय मारता आनी मोचे शक्ती देवता तेन्ना मोचा आदाराक पाव आदाराक पाव. माथ्यार गुन्याव पोट्टा गुन्याव पोट्टा तेन्ना मोचा आदाराक पाव आदाराक पाव. मोजे आदाराक पाव आदाराक पाव. मोजा माथ्यार पिराय येता पिराय येता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव. जे जीवी एक बार जाता तोलूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव. तेन्ना मोजा आदाराक पाव आदाराक पाव. खऱ्यांनीच जिविताक फुडो करूंक जेजू आमकां काळजीदार करता आनी ह्या वेळार आपलो आशिर्वाद दिवंक सोदता. तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत तुज्या वेगवेगळ्या प्रॉब्लमांत टेन्शनांत वेगवेगळे आडकोळ जावपी परिस्थितींनी अवघड गणितांनी जेजूचो आशिर्वाद मागुया आनी दिमी घालून ताचो आशिर्वाद घेवया.
भक्तिन वास देवा करगा जेजू सोंगी आमका विचोय देवाक्तिन वास देवा करगा जेजू सोंगी आमका विचोय देवाक्तिन वास देवा करगा जेजू सोंगी आमका विचोय देवाक्तिन वास देवा करगा जेजू सोंगी आमका विचोय